येवकार हांव समीप नार्वेकार. सुरवेक पळोवया आयच्यो हेडलायन्स. शाळा स्कुलां जाली सुरू, पूण कांय आस्थापनां मागतात पालकां कडल्यान भुरग्यांचे भलायकेची हमी. बंगळुरू आर्च डायोसिसाक जेजूचो पुतळो बांदपाक परवानगी न्हयकारली. कर्नाटक सरकाराचेर काँग्रेसीन पेटयले टिकेचे फार. आनी आतांच्यो कोंकणी खबरो विस्तारान. इश्कोला परत सुरू जाल्ल्यान पालकाची परवानगी गरजेची अशें सरकारी एसओपी सांगता आसले तरी लेगीत शाळा वेवस्थापनाक हें समजूंक ना अशें दिसता. देखून कांय शाळांच्या आस्थापनां पालकां कडल्यान हमी मागतात. भुरग्यांक कितें जालें जाल्यार वेवस्थापनां जबाबदारी घेवची ना खंय. पळयात. कोरोना व्हायरस अजून लेगीत आसा आनी तातूंतल्यान थाकाय मेळूंक नाशिल्ल्यान भुरग्यांक शाळेत धाडपाच्या निर्णयाचेर पालक चिंतेत आसात. शाळा वेवस्थापना हमीपत्राचेर विद्यार्थ्यांच्या कुटुंबाक, वांगड्यांक वा पालकांक सय करपाक सांगतात. आयकात वास्कोच्या एंड्र्यू हायस्कुलांतल्या कांय पालकांक शाळेचो मुखेली आनी शिक्षण विभागाच्या अधिकाऱ्यांक. भुरग्याक हांवें स्कुलान धाडले. टिचरीन म्हाका फोन करून विचारलें कितें तुवें तुज्या भुरग्याक कित्याक धाडलें, तुवें कन्सर्न दिला, तूं परमीट करिना म्हणून. आमकां स्कुलां चालू जाल्ली जायी, पूण ती कितें म्हणटा टिचरी कितें सांगता, आमी रिस्पॉन्सिबिलिटी घेयना, इन्स्टिट्यूट घेयना, गव्हर्मेंट घेयना, तुमी ओन तुमच्या रिस्कार धाडा म्हणटा. पूण म्हाज्या ती सबंद दीस मास्क घालतली, सॅनिटायझर लायतली, मागीर एका म्हाका भुरग्या कडेन उलयतली, खातली आनी सीक पडले जाल्यार कोण ताका जबाबदार. जेन्ना हांवें टिचरी विचारलें तुमी आमकां बरोवन दिता काय विचारलें, ह्या गव्हर्मेंटान आमकां बरोवन दिला, भुरग्यांक जर फाल्यां जबाबदारी सरकारान घेवपाक जाय. आमी ओन रिक्षान आमच्या भुरग्यांक कशें धाडटले हो क्वेश्चन विचारलो. मॅडमीक विचारलें, टिचरी सांगलें तूं आमकां बरोवन दी, भुरग्यांची आमी रिस्पॉन्सिबिलिटी घेता. तर सरकारान खंयसर आपली रिस्पॉन्सिबिलिटी घेता म्हण सांगूना ना. प्रमोद सावंताक सांगचें भिवपाची गरज ना म्हणून परत तेणी तो सांगना भिवपाची गरज ना म्हणून. आमच्या अंडरटेकिंगाचेर तो भुरग्यांक धाड म्हणटा. जर फाल्यां जर आमच्या भुरग्यांक कितें जालें एका कोण रिस्पॉन्सिबल. They have sent a consent letter yesterday saying that you sign on this. This is done forcibly by the authorities of school, and especially this St. Andrews school. What he has done, it is wrong what they have done. So I object to this, and they should listen to our grievances and take the further steps. Yeah, morning when I reached to school, one parent he started instigating the parents that why only we started the school, but one of our teacher told him that as per the circular from the department, we have reopened the school, and that is from 1st to 12th standard. Okay. Then he made a big hangama in front of the school, and he did allow students to enter the classroom. Okay. And he called many of the parents and started putting allegation on us that teachers are not taking care of the students. But we know how much care we are taking of our students in the school. For the school reopening, whether the parents are forced to take the consent, because this consent about the parents is already mentioned in the SOP, so the schools are advised to take the consent from the parents. And what was the grievance? The grievance is that they are asking that the ADI has asked the school to reopen, and they want the ADI to give in writing saying that she is taking the responsibility of the whole school. But when you met the school, what is the... The schools are running smoothly, no grievance from anybody as far the visits have been done. पालकांनी स्वताच्या जबाबदारीचेर भुरग्यांक शाळेत धाडपाची अशी हमीपत्र पालकांक बरोवन घेवपी आस्थापनाचेर शिवसेनेन टिका केल्या. आता एज पर दीस कन्सेंट लेटर तांणी आवय बापाय कडल्यान म्हणजे जे पालक आसा, पेरंट्स आसा, तांचे कडेन स्कुलान मागिल्लें आसा की तांणी हे कन्सेंट लेटर सायन करचे. आनी तातूंत एक हांव तुमकां वाचून दाखयता. आय द अंडरसायन मिस्टर सो एंड सो, पेरंट्स ऑफ सो एंड सो, स्टँडर्ड roll number, wish to send my ward to attend physical classes in school at my own risk. I will be responsible for the child after the school hours is okay. Pudun, I will send to attend physical classes in school at my own risk. अशा तरेचे लेटर हे स्कुलांनी स्वताहून धाडिल्ले आसा. जर एज्युकेशन डिपार्टमेंटान जर तांकां कितें नोटिफिकेशन धाडलें आसत
जाल्यार हांव प्रसार माध्यमां समोर आनी प्रसार माध्यमां मार्फत एज्युकेशन डिपार्टमेंटाक सांगूंक सोदता की तुमी जर अशें परिपत्रक काडलां की अशा तरेचो कन्सर्न पेरंट्सा कडल्यान घेवचो जाल्यार आमचो ताका आक्षेप आसा शिवसेनेचो आनी आमी मागता डिपार्टमेंटा कडेन की बेगींतल्या बेगीन हे जे तुमी नोटिफिकेशन काडलां तें फाटीं घेया. शाळा आनी स्कुलां सुरू करपाक सरकारान ताकतीक केल्या. फुडलें शिक्षणीक वर्स सुरू जावपाक थोडेच दीस उरल्यात. अंदूचें शिक्षणीक वर्स वचूं दी. जुना सावन शाळा सुरू करच्यो. सध्या शाळा बंद दवरच्यो. दक्षिण गोंयचो खासदार फ्रांसीस सार्दीन मागता. लोक भुरगे वयचे ना. थोडे कोणाक थोडे गाडांक त्रास कोत्ताय, थोडे एक फावटी कोण आपणा जाय ते चिंताय, थोडे धाडल्या. पूण हांव मागता ही बंद करपाक. एक 1.5 म्हयनो सुमार उरला. वॉट इज द अर्जन्सी? इन जून सारखे सदांचे भशेन सुरू करात आनी मुखली पावलां मारयात. आतां कोविड देंवलोलें आसा. लोक भितात आपल्या भुरग्यांक जाय म्हणून. देखून कोण म्हणटात लेस देन 14 तुमी वॅक्सिन दियात, अबाव दीस एज वॅक्सिन दियात. देखून हांव म्हणटा इतलें तेंप चलयत ना, चलयतले तेज भाशेन चलयाय टील दी एंड ऑफ दीस टर्म आनी मागीर सारकें कॉमेस करया. तें तुमकां सगळें ताऱ्यार पडटा. शिक्षण खात्यान आदेश दिल्या उपरांत सोमारा सकाळी 1ली ते 12वी मेरेनच्या खासगी इस्कॉला सयत सगळीं इस्कॉलां परत सुरू जाल्यात. कांय कडेन विद्यार्थ्यांक शाळेत वाजत गाजत येवकार दिलो. शाळा वेवस्थापन म्हणटा आमी कोविड प्रोटोकॉल पाळटात. शिक्षण विभागान युनिफॉर्म गरजेचे करूंक नात. शाळेच्या वेळानय सूट दिल्या. कांय शाळेचे मुखेली आमचे कडेन उलयले. जवळ 2 वर्सांनी ही सगळी शाळा गजबजल्या आनी अशी गजबजल्या की सगळीं भुरगीं आनंदीत जाल्या. सकाळी आमची 5वी ते 10वीचे वर्ग सुरू जाले जाल्यार आमी पळयलें की प्रत्येक भुरगीं म्हळ्यार इतले आनंदीत जाला की आमकां तांचो आनंद आमकां एक्सप्रेस सुद्दां करपाक शकनात आमी. त्याच बरोबर आमी पळयलें की आतां ही आयल्या ती 1ली ते 4थीची भुरगीं. त्याच बरोबर आमी तांकां इन्स्ट्रक्शन्स दिले की भुरगीं आतां आयली की ती कशी बसतली, SOP ती कशी फॉलो करतली, मास्क लावन येतली, त्याच बरोबर सोशल डिस्टन्सिंग ती दवरतली आनी त्याच बरोबर भुरगीं येतना टिफीन आपले हे इम्पॉर्टंट टिफीन आसा ती स्वता घेवन येतली आनी स्वताच खातली. सदां आमी कितें म्हणटात की टिफीन म्हणटा तें शेअर करून खावपाचें आसता, एकामेकाक दिवन खावपाचें आसता. पूण आतां हो कोरोनाचो काळ ना म्हणून प्रत्येक भुरग्यान आपली टिफीन घेवन येवप आनी स्वता खावप. गोवा 365 खातीर वास्कोच्यान हिरू महाले आनी मडगांवच्यान संदीप तुयेकार. तिसऱ्या ल्हाराचो वेग उणावल्यान आनी जगभर प्रवाशाचे निर्बंध सदळ जावपाक लागिल्ल्यान अंदूचो पर्यटन मोसम फुलतलो अशी आस्त आसा. देशांतर्गत पर्यटनान फाटल्या कांय हंगामात खऱ्यांनीच बरीच कामगिरी केल्या आनी ह्या वर्सा ती बळिश्ट उरूं येता अशें TTAGचो माजी अध्यक्ष सावियो मॅसियासान सांगलें. आंतरराष्ट्रीय प्रवासाक मात मार बसला. दर 10 दिसांनी राज्यात फक्त एकच चार्टर विमान देंवता. मसियासान पर्यटन उद्योगाची सद्याची स्थिती आणि फुडाराची संभाव्यतायेचेर भाश्य केलें. पर्यटकां मदले शांतिकायेचो परिणाम हॉटेल उद्योगाचेर जाला, पूण जे लोक वेवसायीक कामकाज चलोवपा खातीर परदेशी पर्यटकांचेर चड निंबून आसले तांकां दुकानां बंद करपाक सांगल्यात अशें मॅसियासान सांगलें. TTAGच्या माजी अध्यक्षाच्या म्हणणे प्रमाण पर्यटन उद्योगाक सद्याक 2 गजालींची गरज आसा. वेवसायिकांची एक बळिश्ट समर्पीत टीम जांच्या कामाच्या प्रवाहात हस्तांतरणाक लागून आडमेळी येनात आनी चार्टर टुरिजमाक बळगे मेळटा. Now domestic tourism is booming, it's doing very well. We were all afraid because of this third wave, but now things have settled down and it's doing well. International tourism has taken a beating. You do see a few foreigners traveling to Goa. There's just one charter flight coming every 10 days. So we hope now this year, we can say that this season is lost as far as international tourism is concerned. So let's now start planning for the coming season. That will be we need a mix of foreign tourists and domestic. We just cannot rely only on domestic to fill up the rooms in Goa. See, many hoteliers have not opened up because these are the hotels who were relying entirely on the charters. Some have opened up, but they are just not even breaking even.
I know many private hotel shacks on the coastal belt who ran away and not come back. They are shut. Many of the places are shut because they were catering to the charters and foreigners. We had high expectation from the tourism board. We wanted it to be a body more of professionals and less of bureaucrats. Now it's like 50-50. But the most important person, the CEO, has not been appointed. The CEO needs to be. We were insisting that a CEO should be a professional and not a bureaucrat, because a bureaucrat gets transferred, and then there's government pressures on him. So we require a professional, an experienced professional, to head the tourism board. Once the CEO is appointed, then we can hope that the tourism board will meet and have a marketing strategy to sell Goa overseas in the domestic market. We require a dedicated person for this. See, all over the world they have a tourism board, but it's always controlled by professionals. Here what happens is, you have a man, one day he's in the civil supplies, then he comes to the tourism department, then he'll go to PWD and things like that, So it's, and then by the time he learns the job, he's transferred to some other department. We require a person who would head a board for at least a minimum of 5 years. Everybody's got high expectations because a lot of people are not able to travel because of the pandemic. Now people, they call it revenge tourism, and we're expecting lots of people who would want to travel. Next season is going to be I think it's going to be a fantastic year, because the airlines also have suffered a lot. They're all eagerly waiting to start flying to different destinations. Look, even our Indians are not been able to go overseas before, like Thailand, Switzerland, UK and other countries we're very busy with Indian tourists. It's not happened. So next year we can expect good international tourism and domestic. See, if you want to bring in the charters, it's a very competitive market. So you need to offer incentives like airport cost, free visas, and brochure cost, and some kind of incentives. Now, if the government is willing to call the charter operators from overseas, sit across the table and assure them of some incentives, I think then only can the charter market come up, because many countries are offering these subsidies. Charter flights are very, very important, because the charter tourist stays for a long period. A charter tourist minimum spends 7 to 10 days, and it goes on in multiples of 7 or 10. So they can be staying for 20 days, 30 days, or that way. Now, whereas domestic tourists spend only 2 or 3 days, maximum 4 days or 5 days. But that very few. Most of them come for the weekends. गोवा 365 खातीर वास्कोच्यान हिरू महाली. आता घेऊ एक ल्हानसो विसव. विसव उपरांत येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो. भारतात नव्या कोविड दुयेंतींचो आंकडो 6,051चेर पावला. दिसपट्टो पॉझिटिव्हिटी रेटय देंवून 1.93% जाला. कालचे परस कमी. फाटल्या 24 वरांत 206 मरणांची नोंद जाल्या, जाल्यार गोंयांत 24 वरांत कोरोनाचे 49 नवे दुयेंती सांपडल्यात. गोंयांत एकूय मरणांची नोंद जावंक ना. 98.21% लोक बरे जाल्यात. त्याच बरोबर गोंयांत 1 ते 12 मेरेन इस्कॉल आयच्यान सुरू जाल्यात. हाँगकाँगांत ओमिक्रॉनाचो चड प्रमाणात केसी मेळटात. भारतात फाटल्या 24 वरांत 16,051 नव्या दुयेंतींची नोंद जाल्या. तरी फाटल्या सप्तकात केशींचो आंकडो कमी जाल्लो पळोवपाक मेळटा. जश्यो केशी कमी जातात तसो पॉझिटिव्हिटी रेटूय देंवन 1.93% जाला. सप्तकी पॉझिटिव्हिटी रेट 2.12%. कोरोनाक लागून 206 जाणांक मरण आयलां, जातूंत 92 केरळांतल्या आनी 18 कर्नाटकांतल्यांचो आस्पाव आसा. 70% वयर मरणांची नोंद कोमोरबिडिटीजाक लागून अशें मंत्रालयाचें म्हणणें. जाल्यार भारतात 98.33% दुयेंती बरे जाल्यात. फाटल्या 24 वरांत 16,051 नवे दुयेंती, 24 वरांत 206 मरणांची नोंद. राष्ट्रीय पॉझिटिव्हिटी रेट देंवन पावलो 1.93%. भारतात 98.33% दुयेंती मुक्त. 175.46 कोटी वॅक्सिनेशन. गोंयांत सद्याक दिसपट्ट्या केशींचो आंकडो 100 सकयल देंवला, जाका लागून गोंय सरकारान स्कुलां आनी पर्यटन स्थळां उक्ती करपाचो निर्णय घेतला. गोंयांतूय फेब्रुवारींत स्कुलां महाविद्यालयां सुरू करपाचो निर्णय घेतला, जाका लागून सरकाराक विरोधकांच्या आनी पालकांच्या प्रस्नांक तोंड दिवचें पडटा.
2 वर्सां सावन बंद आशिल्ले अर्थवेवस्थेक चालना दिवपा खातीर राज्यांत परत एक फावट पर्यटन क्षेत्र सुरू करपाचो प्रयत्न चालू आसा. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365. उसगांवां वजन माप खात्यान धाड घालून 23 इलेक्ट्रॉनिक विविंग मशिनां जप्त केली. पळयात पुराय बातमी. वजनमाप खात्यान उसगांव वाठारात जनरल स्टोर, हॉर्टिकल्चर, सोऱ्याची बार्रां आनी रेस्टॉरंटांनी आशिल्ल्या वेवसायीक वाठारात तपासणी केली. इन्स्पेक्टर शुबर्ट कॉस्टा आनी ताच्या पंगडान सुमार 80 तपासण्यो केल्यो आनी डुप्लिकेट इलेक्ट्रॉनिक आनी मेकॅनिकल वजनाच्यो तागडे सयत डुप्लिकेट मापा सयत 23 मशिनांत धाड घालून जप्त केली. आयकात. On the 18th of February 2022, I, Mr. Shubert John DeCosta, Inspector Legal Metrology Ponda, along with my legal metrology team, carried out general inspection at Usgaon in Ponda Taluka. On that day, we have carried out a total of 80 inspections, and out of which we managed to book 23 cases. And we had checked all the traders who are dealing in business such as general store, horticulture, chicken centers, milk societies, then jewelry, financial institutions, and scrap traders, and the bar and restaurants, in which we had found that they were using the unverified weight and measure which were kept for use in the trading premises. This inspection was carried out under the guidance of our controller, Mr. Prasad Shirodkar, Mr. Arun Panchwadkar, Assistant Controller Package Commodity, Mr. Demo Mapari, who is the Assistant Controller for Central Zone Pension. Such type of inspection will be carried out on periodical basis from time to time, which should be taken note by the traders. What you found? The unverified weight and measure which was used in the premises for business purpose. What about gold? Gold, there's also we have found electronic weighing scales which was unverified and kept in for trade in the gold jewelry premises. In all, we have booked 23 cases, which is in combination of the mechanical scales, electronic scales, and the tape measures. Is only in Usgaon, no? In Usgaon. So what are the measures you all are going to take now? Measures, they will have to pay the fees based on as per the head office. So this will continue? This will continue. This type of rates will be continued, and the near future will be continuing rates pertaining to package commodity also. What about Ponda? In Ponda, I am in the jurisdiction of Ponda, and cases will be conducted in Ponda itself. गोवा 365 खातीर कृष्णा नाईक. परतून घेऊया एक वेवसायीक विसव. विसव उपरांत परतून एकदा येवकार पळोवया उरिल्ल्यो खबरो. कालचो दीस सुको गेलो. फुडल्या 5 दीस अशेच सुक्या वातावरणात अणभवपाक मेळटले. आजच्या राज्यांतले चडावत तापमान 32 जाल्यार उणें तापमान 21 डिग्री सेल्सियस आसतले. फुडले 2 दीस उण्या तापमानात बदल अपेक्षा ना, पूण त्या उपरांत 1 ते 2 डिग्री सेल्सियसात तातूंत वाड जावं येता. काल मळब नितळ आशिल्ले. नुस्तेमारी करप्यांक हवामान खात्याची कितें विशेष शिटकावणी ना. फुडले 5 दीस हवामान सुकें. आज चडावत आनी उणें तापमान 32 डिग्री सेल्सियस आनी 21 डिग्री सेल्सियस. 2 दिसां उपरांत उण्या तापमानात 2 डिग्री सेल्सियसांनी वाड. फाल्यां फांतोडेच्या वेळार दव आनी धुक्या कडेन पडटली गाठ. नुस्तेमारी करप्या खातीर कितें विशेष शिटकावणी ना. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365. आणि गोवा 365च्या आजच्यो कोंकणी खबरो हांगा सोंपतात. ह्यो खबरो तुमकां www.goa365.tv ही आमचे वेबसायटीर पळोवपाक मेळटल्यो. ते भायर आमचो फेसबूक आनी ट्विटर अकाउंट फॉलो करात. कोरोना महामारीच्या काळात घेवया जतनाय दवरया, सोशल डिस्टन्स वापरया, मास्क आनी सांबाळया भलायकी सगळ्यांचीच. मेळया परत पळोवपाक गोवा 365. मोग आसचो.